चावडी काणकोण गोवा हे काणकोणचे रवींद्र भवन आणि हे जे सगळे आसा पळय हे काणकोण फेस्त आशिल्लें आनी फेस्ताक आयिल्ले हे सगळे माण आनी हे दिसता ते आमचे कदंबा बस स्टँड। हे कदंबाचे बस स्टँड चावडी काणकोण गोवा हे तुम्ही पळोवपाक शकतात। आनी हांगा हाय मास्क लायटी घाल्ल्यो आनी त्यो लायटी आतां पेटनात कितलींशीं वर्सां जालीं। असो काळोख पडला पळय भितर आनी रात्रीचा खेळ जाले अशी परिस्थिती हांगा जावपाक शकता। कदंबा बस स्टँडाचेर फुल्ल काळोख पळयात आनी जेन्ना हो बांदिल्लो तेन्ना हांगा लायटी घाल्ल्यो हाय मास्क लायटी आनी पळयात तांची परिस्थिती कितें जाली ती। ही एक कशी बंद आसा पळय कळमेन पडल्यात। नंबर 2 हो आमचो काणकोणचो प्रोग्रेस। नंबर 3 नंबर 4 नंबर 5 नंबर 6 हो आमचो काणकोणचो प्रोग्रेस। आनी हे जमिल्ले फेस्ताक लोक आनीक आमची फेस्ताची फेरी तशें कोणाक पडिल्लें ना अशें हांगा दिसता। हे आमचे कदंबाचे बस स्टँड आनी हांगा म्हयन्याक 12 ते 13 लाख रुपया इन्कम येता। पूण तरी आसतना हांगा डेव्हलपमेंट कित्याक लागून जायना म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात। चावडी काणकोण गोवा हांगा एक मनोहर बाईन आनीक केन्नाचे आमदार श्री विजय पै खोत हांणी हांगा बरो एक बस स्टँड बांदिल्लो आनीक गोंयांत नंबर 1 बस स्टँड हो हांगा आशिल्लो आनी हांगा भरपूर शॉपां आसात आनी ह्या शॉपाचें भाडें करीबन 12 ते 13 लाख रुपया म्हयन्या येता। आनी जेन्ना हाजें उद्घाटन जाल्लें तेन्ना माजी मुख्यमंत्री माननीय मनोहर पर्रीकर सरान सांगिल्लें की हाजो फुल्ल मेंटेनन्सा खातीर आपणे बँकेन पयशे दिल्यात आनी ताज्या इंट्रस्ट येतलो त्या इंट्रस्टाचेर हाजें फुल्ल मेंटेनन्स जें जातलें तें करतले म्हूण। पूण हांगा आयज आमी हांगा आयिल्ले हांगा आयज चावडी काणकोण हांगा फेस्त आशिल्लें आनी फेस्ताक हजारांनी लोक येतात आनी हांगा हजारांनी लोक आयिल्ले कडेन आमगेल्या मार्गदर्शनाक अशें आयलें की बस स्टँडाच्या मुखार सगळो काळोख आसा। जेन्ना बस स्टँड बांदिल्लें तेन्ना हांगा हाय मास्क लायटी घाल्ल्यो जवळ जवळ आतां म्हाका 6 मेळ्ळ्यात आनी आतां मुखाल्ल्यान एक 2-3 दिसतात। जवळ जवळ 10 हाय मास्क लायटी ज्यो आसात त्यो पेटनात जवळ जवळ 4 ते 5 वर्सां जालीं। जेन्ना म्हस दूध दिता तेन्ना म्हस आपली पूण लोक घरा कडेन व्हरून गोठ्यान बांदतात आनी जेन्ना म्हस दूध दिना तेन्ना तिची चवकशी कोण करना आनी रस्त्यार त्यो मरतात। तीच परिस्थिती ह्या बस स्टँडाची जाल्या। ह्या बस स्टँडाक म्हयन्याक 12 ते 13 लाख रुपया भाडें येवन सुद्दां हे पयशे कोणाच्या घशान वतात हाची चवकशी करात म्हूण काणकोणकार मागतात। काणकोणकार आमदार जाले, मंत्री जाले, सभापती जाले तरी आसतना काणकोणचो प्रोग्रेस जायना आनीक सगळे गोंय सांबाळपाक गेल्ल्या कारणान काणकोणाक दुर्लक्ष जालां असो लोकांनी आरोप केला। आतां कोण तरी काणकोणचो मुख्यमंत्री जातरी डेव्हलपमेंट जातलो काय कितें हो लोक प्रश्न करतात आनी आयज लोक काणकोणकार बेजारल्यात कारण काणकोणाक डबल इंजीन सरकार जेन्ना आयलें तेन्ना लोक खूश जाले कितें तरी प्रोग्रेस जातलो म्हूण। पूण आतां पळोवपाक गेल्यार डबल इंजीन न्ही ट्रिपल इंजीन आयल्यार सुद्दां खंय तरी रुकावट जाल्या असो लोक आरोप करतात। कारण काणकोणकार व्हडलेशे काय मागनात, काणकोणकार डेव्हलपमेंट मागतात, उदक मागतात, बरी लायट मागतात आनीक बाकीच्यो ज्यो साधन सुविधा आसात त्यो दियात म्हणटात। पूण काणकोणकाराच्या माथ्यार खंय तरी फिल्म सिटी, IIT, NIT हाजे सारखे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदतात। पूण जे आमचे सद्या प्रोजेक्ट जे जाल्यात त्या प्रोजेक्टाचेर कोणाचें लक्ष ना। कदंबा बस स्टँड आसा तो वसाड पडपाक लागला आनी काही कडेन बियराच्यो बाटल्यो दिसतात, कोण सिगरेट ओडून पळयतात आनी हांगा सगळो काळोख गुप्त जाता। आनी त्याच बरोबर हांगा देशी विदेशी पर्यटक भरपूर येतात आनी ह्या काळखान जर कोणाचेर हल्लो जालो जाल्यार जबाबदार कोण। हालींच तुमी नवे वर्सा पयलें की गोंयांत टुरिजम आनी ट्युरिस्ट सामके कमी जाले हाजें कारण सगळ्या लोकांक खबर आसा, हांवें सांगपाची गरज ना। होच प्रकार काणकोणाक घडचो न्ही म्हूण कॉन्सर्ट ऑथॉरिटी कदंबाचो डायरेक्टर CM आनी जे कोण आसात तांणी लक्ष घालचें आनी ह्यो लायट्यो ताबडतोब पेटोवच्यो अश्यो काणकोणकारान डिमांड केला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार।